हाजें काम ऑलमोस्ट स्टार्ट जाल्लें आसा. म्हणजे पत्रे बित्रे मारून ताणें तें लेवलिंग चालू आसा आनी तें काम स्टार्ट जातलें 6 तारखेर. ह्या 6 तारखेर ऑनरेबल CM आमचो विश्वजीत राणे सर, दिगंबर कामत, मोहीन गुडिनो सर, रमेश तवडकर हे सगळे आमचे वास्को भितर येतले हाजें इनॉग्रेशन करपा खातीर. आनी थंय आमी 3 प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करता एका बरोबर. चीफ ऑफिसर्स बंगलो जो पयलीं स्टार्ट जाल्लो पूण ताजे फुडें कांय जावना पयशा खातीर, ताजी पयशांची वेवस्था आमी करून तोय स्टार्ट करता. आमचो अंडर ब्रिज जो एक खूब म्हत्वाचो भाग आसा तो आमी स्टार्ट करता. आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे तिगाय जाणांचें इनॉग्रेशन आमी करतात. आनी वास्को भितर म्हणजे आमचे नरेंद्र मोदीजी सदांच म्हणटा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर की फिट इंडिया आसपा जाय. आमचे वास्को तशें कांयच नाशिल्लें, एकूच फुटेबार ग्रावंड आशिल्लो. सो भुरग्यां खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खूब बरो ठरतलो. म्हणजे आमचे जे यूथ आसा तांच्या खातीर हो बरो ग्रावंड जातलो. आनी म्हाका दिसता वास्कोकारां खातीर एक बरी वॉकिंग फॅसिलिटी. आमकां वास्कोकार रस्त्यार चलिल्ले नाका, त्या खातीर एक व्हडलो वॉकिंग ट्रॅक ताजे भोंवतणी येता. आनी म्हाका दिसता वास्कोकारांक हें खूब आसा. कितें करूं ना पळय, आमी एक लक्षांत घेवपाक जाय की हो अंडरपास कित्याक केला. म्हणजे हें पास जावपा खातीर, आमचे फायर इंजीन जे वचनाशिल्ले ते पास जावपा खातीर आमी पयलो प्रपोजल घाल्लो की तो ट्रॅक सगळो वयर काडचो पडटा. ती लो लायंग एरिया, म्हणजे 1 मिटराचेरूच तुका उदक लागता रोखडेंच. सो एक तर तो ट्रॅक वयर घेवपा जाय आशिल्लो. तो वयर घेवप शक्य ना, कित्याक ते हांगच्यान दाबोले पर्यंत पुराय ट्रॅक वयर घेवचो पडटा आनी ताका भरपूर म्हणजे हजारांनी कोटीचो हें जाता. सो तें पॉसिबल नाशिल्लें, फिजिबल. सो आमी तांकां हो घेतलो. सो आमी सगळो प्रयत्न करता की तें उदक उरचें न्ही म्हणून. पूण ती लो लायंग एरिया आसा. डेफिनेटली पावस पडलो की तें उदक भरपाची शक्यता खूब आसा. पूण उदक भरले पसून जाल्यार हें पास जावप ही मेन. आमी कित्याक केलां, फाल्यां उजो पेटलो, खंय कितें जालें, खंय ट्रॅजेडी जाली, अशी लँडस्लायड जाली जाल्यार इमिडिएटली आमचे फायर फायटर जे आसा ते थंय पावपाक जाय. आनी ते पावसान इतले थोडे उदक पसून भरले सपोज जाल्यार तो फायर इंजीन पास जालें, तो हेतू आसा. आतां तातूंत कशें आसा की उदक भरूंक शकता अशें तुमच्या सगळ्यांचो भंय आसा. आमचोय भंय तोच आसा, उदक फाल्यां भरूंक शकता कित्याक लो लायंग एरिया आसा. ताज्या खातीर आमी पंप घालपाचे सगळे आमी प्रयत्न करता. सो लोकांक एक हें की हो पास कित्या खातीर केल्लो आसा. फाल्यां उदक जालें पसून जाल्यार तो दुसरो अंडरपास चालूच उरतलो. हो आमी पास केला फक्त लोकांचे सेफ्टी खातीर. आनी आमी सगळी केअर घेता की तें उदक उरचें न्ही म्हणून. उरलेंय जाल्यार म्हाका दिसता ह्या टर्माक आमकां कळटलें कशें कितें उरता तें. आनी मे बी बाय नेक्स्ट टायम ताजेर आनी कितें तरी सोल्युशन काडपाक शकता आमी.